आयज ही मिटींग घेवपाचें कारण म्हणल्यार खबर आसली. हांवें जेन्ना एक व्हिडियो व्हायरल जालो, हांवें ऑन 19 व्हिडियो व्हायरल जालो आनी ते व्हिडियोचेर जे हांगासर मॅट्रास्टीक जे फाटल्यान survey number 197, division number 1, हांगासर हिल कार्टिंग जातलें. आनी हो व्हिडियो हांवें पळयलो आनी हांव सायडीक गेलो आनी पयलें पळय, थिंगा हिल कार्टिंग जावन थिंगा कोण तरी लेबर थिंगासर काम करताले. आनी ताबडतोब हांवें 20 तारखेर हांवें लेटर केल्लें आनी तुमकां सगळे डिपार्टमेंट जे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा तांकां हांवें सगळ्यांक लेटर केलें. अशें अशें थिंगा हिल कार्टिंग चालू आसा. सगळे डिपार्टमेंटां हांवें केल्लें आसा. त्या सांगता कोण कोण, हांवें डिफरंट डिफरंट डिपार्टमेंटाक हांवें लेटर केल्लें. आनी आयज ही तेच बराबर आमी आयज मिटिंगूय कॉल आवट केली आनी हे कन्सर्न जे डिपार्टमेंट आहाय थिंगा सगळ्यांक आमी लेटर केलें. आनी हे आमचे number 1, chief town planner, town and country planning, Panjim, मागीर डेप्युटी टावन प्लॅनर, मारगांव, सॉरी, मोर्मुगांव, मागीर डेप्युटी कलेक्टर, मोर्मुगांव, मागीर कलेक्टर, साऊथ गोवा, मागीर सरपंच आनी सेक्रेटरी, विलेज पंचायत, कोर्ताली, मागीर पुलीस, वेर्ना, मागीर मामूलदार, मागीर आमी एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमदार, कोर्ताली कोमदार, मागीर प्रेसिडेंट, कोर्ताली कोमदार प्रेसिडेंट आनी ऑटर्नी, कोमदार कोर्ताली, आनी मागीर chief general manager, IDC, Panjim. हे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा ताका आमी सगल्यांक लेटर केलें, अशें अशें थिंगा इलिगल हिल कार्टिंग चालू आसा म्हणून. आनीक आतां आजून पासून म्हाका तेजी रिप्लाय तुमची येवंक ना, पूण तरी आसतना हांवें तुमकां पर्सनल आयज हांगा मिटींग दवरुया अशें म्हणून हांवें आपयल्लें. हाचेर तुमकां म्हाका दिसता तुमचो कन्सर्न जे डिपार्टमेंट हांव तें सांगलां तें प्रमाणे तुमकां कन्सर्न डिपार्टमेंट ऑलरेडी लेटर पावलां आसतलें. पावलां? ओके, सगळें पावलें. म्हणटकूच हाचेर कितें तुमी एक्शन घेवपाचें आहा, कितें आहा, प्रोसेस कितें केला, हें मातशें तुमी म्हाका दिसता एक्सप्लेन केलें आमकां मातशें बरें पडटलें. कितें डिपार्टमेंटान वा तुमचे तरेन तुमी कितें केलां तेजेर, हें मातशें आमकां खबर. कित्याक म्हाका एक्झॅक्ट कितें तें म्हाकाय खबर ना, पूण फॉर्मान जें लागलेलें आसा तें आमचें कोमदार दाखयता आनी आयडीसी दाखयता. हे माय डॉक्युमेंट, डॉक्युमेंटा प्रमाणे हांवें पळयलें ते भाशेन. आतां तुमचे हेजेर तुमी कितें आहा तें म्हाका आमकां एक्सप्लेन करून सांगल्यार बरें पडटलें. एडमिनिस्ट्रेटराकूय हांवें लेटर केलें. कोमदार एक्चुअली आसपाक जाय आसलें. कोमदार मेन म्हणजे आमचे आयडीसी. केन्ना केलें? 20. ओके. आनी मागीर आमी तेका एक नोटीस काडला. कोणाक काडला? तेका. सोनर. वर्मा. आं, ओके. वर्मा लेटर काडला. Give the explanation within 7 days. आं ओके. आयज तेणें आपूण दिवंक म्हणलां. आं सो आमी ऑलरेडी मॅटर डिस्कस केला पळय हा, आनी as per the rule in force आमी एक्शन घेवपाचें. कारण इन्स्पेक्शन केलें आनी तेणी चेक लायतलें सर. अंडर सेक्शन 53 ऑफ इलिगल कन्वर्सन. सो आमकां चालूच ते घेवन checklist. So we will take action. आनी कोमदाराच्या कोमदारान आमी धाडटा एक तुका ते तुका कोमदार, सो आमी तांकां मुवमेंट करतले आनी आयडीसीकूय we are the owners of the आमी इन्स्पेक्शन चालू. They only on that side. Same. Same town and country planning, आमी सेम जे आमी इन्स्पेक्शन केलें, जस्ट पयलींच फ्लायंग स्क्वॉडान हें केल्लें, इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तेच्यान ऑलरेडी तेंच्यांनी आतां managing director, Goa Industrial Development Corporation, Panaji, तांकां ऑलरेडी नोटीस धाडली. ते सेम आमी इन्स्पेक्शन केलें, आमकां पळयलें की रिजनल प्लॅना प्रमाणे तो झोन जो आशिल्लो तो जनरल इंडस्ट्री आशिल्लो आनी it belongs to the IDC. We already made one letter to IDC. Just look in the matter. Country planning action घेवपाक शकना एज पर ऑफिशियल गॅजेट. So under section 37A तो आयडीसी खूब, सो हे ऑफिशियल गॅजेट आहा. आमच्या तलाठीन ऑलरेडी घेतलेली आसा action with regards to this matter. Secretary, तुमी ताका कितें इंटिमेशन कितें धाडलां अशें अशें based on letter? हांवें जे कितें लेटर दिल्ली तेजे बेजान कितें ताका नोटीस पापीर धाडला. धाडलो, फोन केलो तेन्ना एक्शन घेतला आनी काम चालू आहलें. येस. त्या टायमार काम वचून बंद केलें. एक्झिक्युटिंग ऑलरेडी जाल्लें सर, केल्लें आसलें. पयलें केलें. फुडली केल्लें आसलें, बट बरें. हांवें विजीट केलें तेन्ना it was not in process. पूण काम एक्झिक्युटिव्ह केल्लें सर. ऑन the spot काम चालू करता तेन्ना. पोल सर, ते कोरपाचें काम चालू आसा. हय. हे हिल ऑलरेडी ऑलरेडी डन. ते तुका फेन्सिंग ऑफ that wall ते काम चालू आसा. पूण आतां सद्या काम चालू चालू ना, बंद आसा. सद्या ना. तांकां सांगलें सर, त्या दिसा तें काम बंद कर म्हणून. ना, आनी करू काम करपाक शकता न्हू. हय. आतां प्रेझेंट सिट्युएशन कितें आहा थिंगा, हांव फोटो घालता. प्रेझेंट सिट्युएशन थिंगा हिल कार्डिंग चालू आहा. आहलेलें मागीर आतां हो हो पार्ट आहा तो हो पार्ट जाल्ले गेलो. हें काम चालू आहलें तेगेलें, बाउंड्री वॉलाचें हें काम चालू आहलें. पूण हिंगा आनी गोंय काही काम करतलें. हें आतां चालू आसा. हें म्हणजे हो स्पेस आसा, हिंगाय ते कार्डिंग उरलो आनी कार्डिंग करपाक शकता तुमच्या टायमार. तेजेर मातशें वॉच करा. आं, आनी ऑलरेडी आयडीसीन तर नोटीस काडलेलो आसा. कळपा कितें खंयच्या टायमार न्हू, त्या टायमार गोडी ते हिल कार्डिंग बाकी उरलें कट करपाक शकता. आतां प्रेझेंट सिट्युएशन कितें आहा तें पळया, कितले आहा ते तितून उरलें. नाजाल्यार खंयच्या टायमार येवन ते कितें जाता, डिस्टर्ब जावन जाता. हिल कार्डिंग तर जाल्यार मागीर कोण येतले, म्हाका काम चालू आहा बरें म्हणटलें, तें जावपाक जायना. कळ्ळें?